दिसपट्टी उत्तराय कृपया जेजुक्रिस्ताच्या नावात योका. ऑगस्टाची 28 तारीख 2024. रोचना स्तोत्र 121 आणि गोड 2. सोरेस पोरान रोचला स्वर्ग आणि संसार ताचेता येता माता आदार. माझा आधार खुंतान येता. माझा आधार स्वर्ग आणि संसार रोचला ताचेता येता. ताच्यानूच म्हाका आदार करूंक येता आणि कोणाच्यानूच करूंक जावचें ना. तोच जावन आसा पळय आमचें सगळें बरेपण आनी बेसांव मेळटा पळय थंय. आनीक ताच्याच वरवीं आमकां सगळें फावो जाता. तोच आमकां आमच्या सकला पडलेल्या सुवातेंतल्यान आमकां ऊंच उबारता आनी आमचे दोळे आमी ताचेरूच लावचे. स्तोत्र 123:2. जशे चक्रांचे दोळे आपल्या दोनियाचेर हाताचेर गोट लायलेले आसात, जशे चाकुर्णीचे दोळे आपल्या घोडकांनीचे हाताचेर गोट दवरलेले आसात, तशीच आमची नदर सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकृत कोरी कोरी सोड ताचेरूच लायलोली आसा. तो जाण आसा पळय सर्वेस्पर जाण्यान हो स्वर्ग आनी संसार रोचला. तो जाण आसा पळय ताणें आमकां आमच्या आवयच्या पुश्मेंत रोचला. तो जाण आसा पळय तो आमकां आदाराक पावता. तो जाण आसा पळय ताणें पृथ्वीचे बुनियाद जायला. आनीक इजायस पुस्तक अशेंच म्हणटा आनीक आमी तें पळयता. तो म्हणटा कोणें काय ह्या संवसाराची बुनयाद घातल्या, कोणाच्यानूच तें आलोंक जायना. इजायस पुस्तक 40:8-13 अशें म्हणटा, म्हज्या हातान पृथ्वीची बुनयाद घातल्या, म्हज्या उजव्या हातान मळो विस्तारला. हांवें तांकां आपयल्यार पुरो, तीं बरोबर म्हज्या फुड्यांत उबी जातात. दुसरी सुमर्त 30:27-29 अशें म्हणटा, देव सदांच तुमची राखण करता, ताचे शासनाचे बावले तुमचे दीप आराशिलो. तुमी तांच मारीत जा, तितलेच तुमच्या दुस्मानांक ताणें धांवडायले आनीक तांचो नाश करता म्हूण तुमकां सांगलें. तर जाकोबाची संस्कृताय जियेता, ताच्या गांवांत पुष्कळ ओरोप आनीक सोरो आसा. मोळ भारतांत दोव घोळटा आनीक जमीन शिंपता. इज्रायल कितली बागी तुमी, तुमचे इतलो बागी कोण ना. सर्वस्परान सांबाळलोली पोरजा तुमी, सर्वस्परानूच तुमचो दार आनीक तुमची तोरवार. तोच तुमकां राखता आनीक जोयत दिता. तुमचे दुस्मान परतून काकलूत मागतले, पूण तुमी तांकां पांयां तोळा मड्डितल्यान. स्तोत्र 115:15 म्हणटा, तुमी आशिर्वादीक जो कित्याक स्वर्ग आनी संवसार रचला पळय ताणें तुमचे आशिर्वाद घाला. काकुटसार सर्वेस्पोर तुमकां आदाराक पावतलो आनी तो तुमकां आदार दिवच्याक जायते आत मुखार करतलो. आनीक तो तुका नव्या बळांत नव्या शक्तींत नये कुरपेंत आनीक नव्या आत्म्यांत मागण्याचे आत्म्यान तुमकां तो भरतलो. आनीक तुमी तुमचो तुमचो भरवसो ह्या संवसाराचेर दवरचो न्हय, पुरुशाचेर तुमी तुमचो भरवसो दवरचो न्हय. जरमायाचें पुस्तक 23:23 अशें म्हणटा, खरेंच म्हणल्यार दोंगर एक फसोवणी आनी तशेंच पर्वतांचो बोबाळ. खरेपणीन सर्वेस्पोरा आमच्या देवा सोवें आसा इज्रायलाचें तारण. देवाच्या भुरग्यांनो, जरी तुमी देवाचेरूच तुमच्या रोशनाऱ्याचेरूच तर पातयेर जाल्यार तुमी सरवार जातल्या, तुमी भागी जातल्यात. आनीक तो तुमकां कदीच सांडचो ना. जी कोण तांचेर नदर लायता आनी ताका पातयेता, तो तांकां केन्नाच लोजेक घालचो ना. नियाळ कर स्तोत्र 30:4-5. ताचेर दोळे लावन रावतात तेन्ना तुमी संतोशून भुरगोडटल्यात. तकली पोंदां घालूंक तुमकां कदीच पडची ना. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 123:24-125 वाचप पयले करून तांकां चीट 10:1-18. सरस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.